कुळागरां आनी शेतांचे धडेर बसून आमी शिकतालीं. सैमा कडलें आमचें नातें तोडपाक पळयतात. ही नाळ तुटलेली आमच्यान पळोवपाक जावची ना. फुडले पिळगेंतल्या भुरग्यांक कणेरां, चारां, चुन्नां, काजी बियो दाखोवपाक मोबायल स्वायप करपाची पाळी आमचेर हाडूं नाकात. काळजाक हात घालपी उतरांनी कसमशेळ कोडाराच्या भुरग्यांनी सरकाराक साथ घातला. The real identity of Goa is lies in its villages. जर आमी रानां कट करून उडयली, गांव ना करून उडयले जाल्यार गोंयची आयडेंटिटी कितें? आतां भायले लोक म्हळ्यार गोंयचे भायले लोक जे म्हणटा की गोवा इज ऑल अबाउट बीचीस, ड्रिंक्स, देन डिस्को, कसिनो, देन हीच आमची आयडेंटिटी उरतली. की आमची एक एज अ यूथ आमची कितें रिस्पॉन्सिबिलिटी ना की आमी ह्या जे आमचे एन्सेस्टरान जे जपोवन दवरिला तेका आमी आजुनी एज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन तिची राखण करतली म्हणून की सगळ्या गोंयच्या लोकांक सांगपाक सोदता की आतांच जागे जाया आनी आपलें गोंय हें राखा. ड्रॉइंग हे सगळ्यांनी काडलाच आसतलें. जेन्ना आमी आमच्या हातीन फर्स्ट पेन्सिल धरपाक शिकल्या तेन्ना ड्रॉइंग सगळ्यांनी फर्स्टूच ड्रॉइंग अशें काडलां आसतलें की एक प्लेन पेपराचेर आमी डोंगर काडटालीं. डोंगरान वयर इल्लोसो सूर्य, इल्लेशें घर आनी एक माड ना 2-3 माड येताले. दोंगरा वयल्यान इल्लें उदक ना जाल्यार उदक इल्लें कोंडलेलें आसतालें तें दाखयतालें ते पेपरार आनी बारीक बारीक झाडां दाखयतालीं ते पेपराचेर. सो तेंच आमकां म्हटल्यार तेच पिक्चरा वयल्यान आमकां इतलें हें सगळें सांगलां की आमी आमचे डोंगरूय वाचोवपाक जाय, आमी आमची घरांय वाचोवपाक जाय, शेतांय वाचोवपाक जाय, नाजाल्यार तें उदकूय वाचोवपाक जाय. सो सगळें आमकां ते पिक्चरा वयल्यान आमकां सगळें खबर आसा की बाबा जेन्ना आमी पेन्सिल हातीन धरता तेन्नाच्यान आमकां खबर आसा की हें सगळें वाचोवपाक जाय. आनी जागे तुमी ते लोकांच्या घशान घातल्या भायल्या पळय त्या जाग्याचेर व्हरोन हे IIT घाला ओपन स्पेसीचेर. हे लोकांचें उत्पन्न मारून IIT करपाक, आमचे पोट मारून, आमचो सगळो गांव काबार करून ते हायवे म्हण हे IIT प्रोजेक्ट म्हण तशेंच आनी कितलेशे प्रोजेक्ट जे गोंयान तुमी म्हणटा पळय 2007 येयल्ले म्हणून काय खबर आहा हे 2007 आनी त्याच खातीर हे जे लोक काँग्रेसीन निवडून येयले आनी तुमच्या एका हातीक हात धरून आयज गोंयकारांक काबार करून उठला त्या लोकांक काबार करपाची जिम्मेदारी आयज आमी ह्या लोकांनी घेतलेली आहा. सुभाष शिरोडकराच्या शिरोडा मतदारसंघातल्या बेतोडा कसमशेळ IIT प्रकल्प येता म्हणून खवदळ जाला. लोक म्हणटात ही पडंग जमीन असो सरकाराक चुकीचो रिपोर्ट मेळ्ळा. आमी उत्पन्न घेतात, बाजारात वचून विकून ताचेर पोट भरतात. सुपीक जमीनूच पोटा पाण्याची तजवीज करता. ल्हव ल्हव गोंयभरच्यान कसमशेळकारांक तेंको मेळपाक लागला. पूण गांवांतली तरणाटी पिळगी काळीज पिळवटपी उतरांनी सरकारा कडेन मागपाक लागल्यात. सैमा कडली आमची नाळ तोडू नाकात. हांव प्रावड फील करता आमच्या ह्या गांवांत नेटवर्क ना, ट्रान्सपोर्ट ना, ही आमकां एक मोठी एडवांटेज आसा. सो आमी नेटवर्क ना आनी ट्रान्सपोर्ट ना हेजे कारणान आमी नेचराक इतली कनेक्ट जाल्ली आसा. आमी जेन्ना स्कुलाच्यान शाळेच्यान चलोन येतालीं तेन्ना आमकां वाटेर आमी चारां, चुन्नां, कणेरां नाजाल्यार हे काजूच्यो बिबे म्हणटा ते आमी रस्त्यार बीन चलोवन खातालीं. सो ते इतले आमी ते नेचराक कनेक्ट जाल्ली आसा आनी तेच आमी आतां इल्ले कमी करपाक लागली, डिस्ट्रॉय करपाक लागली जाल्यार आमची फुडले पिढीक कितें सांगतली कितें बाबा हे कणेरां हे चारां म्हटल्यार आमी तांकां फक्त अशें मोबायलाचेर स्वायप करून दाखयचें पडटालें. हिंकां कणेरां म्हणटालीं, हिंकां चारां म्हणटालीं बीन अशें. आनी एक म्हटल्यार स्कुलाच्या एग्जामी जसो आमकां टायम टेबल गावनाका स्कुलाचो आमी रुमांनी बसून अशें शिकनाशिल्लीं. आमी कुळाकारांनी शेताच्या धड्यां कडेन अशीं बसून शिकतालीं. सो दॅट आमी ते झाडांक आनी इतले ते एनवायरमेंटाक हांगासरले इतले कनेक्ट जाल्ली आसा आनी ते सगळे थोडे करून हांगासरले डिस्ट्रॉय जातले. सो ते आमचे कडेन पळोवपाक जावचें ना. आमी जेन्ना स्कुलाच्यान बीन येतालीं घरा नाजाल्यार घरा येवन आमी आवय बापाय वांगडा अशें काजूनी बीन वयतालीं. सो काजूनी वचप म्हटल्यार ते एक मुट्टे वळून प्लस ते मुट्टे चलता आसतना मुट्टे वळप नाजाल्यार ते मागीर मुट्टे खावप बीन ते आनी कळमेर बसप आशिल्ली 7-8 जायसर. एक केन्ना काका येतलो आनी ते मुट्टे माडयतलो आनी तो निरो पिवपाची इतली ती कितें म्हणटा ती सांगपाक उमेद आसताली निऱ्याची. फक्त तो निरो पिवपाक लागून 7-8 जायसर ते कळमेर बसप आशिल्ले आनी निरो तो बीन आमी अशें पेल्यांनी बी पिनाशिल्ली. एक हेजे काजूचे पान तेका असो दोणो असो करताली आनी ते निरो येता तो धरप आनी तो पिवप आनी प्लस थंय सायडीन इल्ल्यो थोड्योश्यो काजू भाजप. सो हे सगळें आमच्या फुड्यान अशें आसा
आनी ते इल्ले इल्ले डेव्हलपमेंट करून आमी जर कमी करपाक लागली जाल्यार आमी फुडल्या जनरेशनाक कितें फक्त अशें आतां आमी मोबायलांचे अशे कशे फोटो पळयता तशें तांकां दाखयचें पडटलें. हांकां बाबा काजू म्हणटाले, हांकां केवणीचे दोर म्हणटाले, हें तें अशें तांकां सगळ्यांक दाखयचें पडटलें. राजकारणी 5 वर्सां उपरांत मतां मागपा पुरतेच तुमच्या दारांनी येतले. वेचून येतकूच फाटीं वळोन पळोवचे नात. देखून सादूर जायात. नाका आशिल्ले प्रकल्प न्हयकारपा खातीर दर एक गांवांत तरणाटी पिळगी फुडें येत जाल्यार राजकारण्यांक बुद्ध शिकोवपाक कळाव लागचो ना. अशा उतरांनी एक्टिविस्टांनी कोडारकारांक तेंको दिलो. आयज सद्या पयले सुवातेर उलयता आसतना हांव सगळ्यांची तांकां शाबासकी दिवंक सोदता. आयज हे मोजकेशेच लोक, हजारभर तुमची लोकसंख्या आसतली, पूण जेन्ना सरकारान विचार करपाक जाय 4 जाग्यावयल्यान हो IIT प्रोजेक्ट रद्द जावन येयलो तेन्ना हांगा हाडटा आसतना तेंचो संपूर्ण तेजो अभ्यास जावंक जाय आसलो. बाबा तेंचे राहणे जगणे, तेंचे उत्पन्न, ओपन दोंगर नुवो, तेंची कितलीशेच कुळागरां, तेंचे कितलेशेच म्हाका दिसता राहणे जगणे तेजेर अवलंबून आसा. गोंय हें आमचें, ही भाटां, ही कुळागरां, हे सगळें गोंय जें आसा पळय हें आमी कश्टकरी लोकांनी जपून दवरलेलें आसा. आमी तुमकां राजकारण्यांक थंय धाडले पळय ते आमचें गोंय काबार करपाक न्हू. हे राहणे जगणे आमचे जे आमी खुले आम सुवास घेतालो ह्या गोंयान तो घुसपडोन मरपा खातीर न्हू. राजकारणी म्हटलें सगळें न्हू. आयज हे तुमी विचारान घेवपाक जाय. कित्याक हे राजकारणी फक्त 5 वर्सांनी तुज्या दारान येतले, तेजे उपरांत तुमकां पळयना. आयज तें सगळें जर पयस दवरून तेंकां जर आमी बूध शिकयली, आमी तुमच्या पांया कडेन येवचे नात. आमी म्हणजे तुमी, आमी गोंयकार पयले आनी आमी खंयच्याच परिस्थितीन संपूर्ण गोंयकार. ह्या प्रत्येक कडेन जो घालो घालूंक लागल्या तुमी, प्रत्येक कडेन आमी विचार करिनासता तुमी येयल्ल्या गांवा कडेन घालो घालता. ह्या तेवढ शब्दान हांव तुमचो निशेध करता सरकाराचो. आनी आमचो संपूर्ण गोंयकाराचो तेंको आसतलो तुमचे बरोबर आनी ह्या लढ्याक आमी शामील आसतले. एक विचारान घेवपाची गोश्ट आसा, राजकारण्यांक बाई बाबा म्हणपाचें सोडा, तेन्नाच गोंय आमच्या हातीन उरतलें. आनी हे तरणाट्यांक आयज खूश भोगली म्हाका. कित्याक ज्या पद्दतीन ही भुरगीं आयज उलयली आनी आपल्या गांवा खातीर आयज तेंच्या तोंडांतल्यान जे उद्गार येयले ते पळोवन खूब बरें दिसलें. अशेंच जर संपूर्ण गोंयान जे जाग्याचेर अत्याचार जाता त्या जाग्याचेर आयज अशे लोक जर भायर सरले, हे राजकारण्यांक बूध शिकोवपाक आमी गोंयकार फाटीं उरचे ना. आनी आयज तो वेळ येयल्लो आसा. ज्ञानेश्वर बाब वालोर तुका. कित्याक खंयच्याय लढ्याक जर फुडें वयतलो कोणें तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची गरज आसा, तेका लिडरशीप दिवपाची गरज. हे खंबीरपणे हांव पळयताय 2-3 दिसाक ती पेल्लेली आहा तुवें. आनी ते ज्ञानेश्वर बाबाक तुमचो साथ हो लागतलो आनी आमच्या गोंयकारांचोय तुमकां लागतलो. शिरोडे मतदारसंघातल्या बेतोडे, कोडार, कसमशेळच्या थळाव्यांक आतां हेर गांवांतल्या एक्टिविस्टांचो तेंको मेळपाक लागला. शिरोडेचो आदलो आमदार महादेव नायकान कोनसे कोडार निरंकाल पंचायतीचो पंच वांगडी दुर्गा प्रसाद वैद्याक बरोबर घेवन कोडार बेतोडेच्या लोकांक थाकाय दिली. गांवच्या लोकांनी आदल्या आमदारा बरोबर पंचायती कडल्यानूय मजतीची अपेक्षा दवरल्या. आयज आमचे म्हणजे आमी एक उलो मारलेलो की आमकां सपोर्ट करचो म्हणून. तेच प्रमाणे आमच्या शिरोडा मतदारसंघाचे आयज माजी मंत्री जे इंडस्ट्रियल मिनिस्टर आशिल्ले, जेंच्यांनी हांगासर खुबशे डेव्हलपमेंटाचें काम केल्लें पयलीं. आनी जो रस्तो हॉटमिक्स म्हणून बाकीचे जे आमचो जामकाटी म्हणटा तो चडाव आसा थंय तेणी ते चडाव उडयल्लो. अशें खुबशे डेव्हलपमेंटाचीं कामां तेणी केल्लीं आनी आमकां आशा आशिल्ली खंय ना खंय तरी तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट करचो म्हणून. तेजे प्रमाणे आयज ते हांगासर येवन तेणी आपलो जो तेंको आमकां दिल्लो आसा तेका लागून मनांच्यान काळजांच्यान हे कसमशेच्या लोकांच्या वतीन हांव तेंचे खरेंच देव बरें करूं म्हणटा. तेच प्रमाणे आमचे बरोबर आसात आमचे गांवचे म्हणजे आमचे बेतोडे पंचायतीचे पंच, माजी सरपंच बाब दुर्गाप्रसाद वैद्य, जेंकां अशें आमी म्हटलेलें की आमकां पंचांनी खंय ना खंय तरी सपोर्ट करचो अशी आमची अपेक्षा आशिल्ली. आनी ती अपेक्षा आयज आमची खंयच्यान तरी सुरू जाता अशें आमकां दिसता. काळजांच्यान आमी दुर्गाप्रसाद वैद्याचेय बीन देव बरें करूं म्हणटा, आभार मानता तेंचे. आनीक बाकीचे जे पंचायत मंडळ आसा, सरपंच आसा, तेंचे कडेन मागता की तुमी आमकां आमचे बरोबर रावचे. आतां IIT कोडार गांवान कोणें हाडली कशी हाडली तेजें हांव उलयना, तें सगळ्या गांवकारांक खबर आसा. पूण ST समाज जो आसा
तेजेर हांव भरपूर तेचेर मोग केला. म्हण तांकां कितें जाय ह्या गांवांत 5.5 कोटी काम केलें आमी उदरगती खातीर. आनी आतां तर आमी कांय दिसना. ज्ञानेश्वर म्हणटालो म्हाजे उपरांत हें आनी कांय जालें ना म्हण हांगा. म्हणटकीर अशे परिस्थितीन हे लोकांक अशे ग्रांटेड लोक धरची न्ही, कारण तांकांय भावना आसा, तांकांय दुख्ख आसा. हे सगळ्यो गजाली पळय आसा त्यो तांकां आमी बरे भशेन हांगा रावपाक दिवंक जाय. एसटी समाजाक जे हो खेळ आसा, एसटी समाजाक कडेन पळोवपाचो सरकारचो दृश्टीकोण आसा तो बरो. काणकोणच्यान तेणी धांवडायली, सांग्या वयल्यान धांवडायली, जे जे कडेन गेल्यात थंय ते तांकां कोणें हें दिवना, आसर दिवना. हांगाच कोसंबीळ कित्याक? कारण हांकां वाली कोण ना, हांकां वाली आमी आसात. गांवचे लोक आसात, बरे जबाबदार लोक आसात. आनी आमी सदांच कितले त्रास पडले जाता आमी हे लोकां फाटल्यान पयलीं रावल्लो तसो आतांय रावतलो. कशें आसा, एक्चुली खंयचोय प्रोजेक्ट जेन्ना येता गांवांत तो तेजो इंटिमेशन खरें म्हणल्यार पयले पंचायतीक दिवप आसता. पूण अजून पर्यंत आमचे पंचायतीन कांय तेजो हें पावलो ना. ताका लागून बाकीचे पंच येयले ना आसत. पूण जेन्ना म्हाका ही गोश्ट कळ्ळी तेन्ना हांवें ठरयलें की बाबा आमच्या हितून IIT येता, जर IIT येता जाल्यार तेजो आमकां यूज जर जातलो जाल्यार ती कशी आसपाक जाय, सडो बिडो आसता अशा जाग्यार जावपाक जाय. हे एग्रीकल्चर आसा, सगळे हांगा एग्रीकल्चरिस्ट आसा. अशा जाग्याचेर जर IIT येयली आनी जाल्यार ह्या लोकांनी कितें करचें ताचे खातीर हो जर गव्हर्मेंटाक जर गोंयान हाडपाक जाय अशे कितलेशेच गव्हर्मेंटाकडे प्रॉपर्टी आसा जे बेरर आसा, जे सगळे तळपां आसा, अशा जाग्यार हाडपाक जाता न्ही. अशा लोकांचेर त्रास करून ते हाडपाची गरज ना. म्हणून म्हाका दिसता की ताका लागून आनी अजून पंचायती येयले ना म्हणून बाकीचे येयले नासतले. पूण म्हाजें एक मत ठाम आसा की हांव कायम ह्या लोकां वांगडा रावतलें, कित्याक आमचो कोडार आमचोच गांव.